दिवचलच्या नव्या बायपासाचेर फाटल्या पावसान पालसाण कोसळिल्ले तशें कोसळून परत रस्त्यार माती येवची न्हय म्हणून दोंगर कापणी तशेंच माती काडप सुरू आशिल्ले। मात हे काम अर्दकुटे सोडिल्ल्यान थळाव्या लोकांनी ह्या कामा विशीं नाराजी उक्तायल्या। अर्दकुट्या कामाक लागून अंदूय पालसाण कोसळ्ळ्यार कोण जापसालदार म्हणून थळावे विचारतात। पोरू पावसांत येरादारी चालू आशिल्ली तेन्ना पाळसणटे उपरांत आमदारांनी हेरांनी सुवातेचेर वचून पळोवणी करून उतर दिल्ले। रोड जो नवीन हालींच कन्स्ट्रक्ट जाला ते आसा, तुमकां खबर आसतलें गेल्या वर्सा पावसान हांगासर एक मोठी लँडस्लायड जाली आनी जी सगळी माती त्या बरोबर जे फातर भितर कितें आहलें ते फुल्ली रस्त्यार येयले। एकट्याक गाडयेकूय लागपाचें आसलें, पूण आयज एक वर्स परत आतां पावस तेंकलो। आयज जर आमी हांगा पळयता तांच्यांनी हिल कटिंगाचें जें काम हातीन घेतलें, फुल्ली हिल कट केली, बरोबर आसा, पूण ज्या पद्दतीन केलां आनी तें काम अर्दवट सोडलां पळय तें जर तुमी पळयशात जाल्यार येता त्या पावसान सगळे ही जी माती वयली आसा, जावं ती लोबरां आसूं माती आसूं, ही सगळी रस्त्यार येतली आनी परत ते एक्सिडंट जावपाची शक्यता आसा। आनी त्या बरोबर आयज जी दोनी वाटेनसून कटींग केलां, पयलीं तरी एक सायडीन आसलें जे लँडस्लायड जाल्ले, आतां दोनी वाटेनसून ही डेंजर परिस्थिती जाल्लेली आसा आनी तेतून पयलें जाल्यार आतां काम तेंचें बंद आसा। सो एक वाटेन जर पळयशात तुमी जाल्यार मिसमॅनेजमेंट ह्यान पयलीं जाल्लें तेंच्या कडल्यान, ज्या जाग्यार रिटेनिंग घालपाली घालूंक नासली, पण आतां परत आनीक मॅस करून उडयल्लें आसा की जेन्ना ज्या तरेन तें कटींग जालां वायब्रेशनान सगळें लूज जाल्या ती आनी ती आतां पळयशात ताका रिटेनिंग ना, ड्रेनेज ना, ती सगळी माती रस्त्यार येतली आनी तेजो परत दिवचलकारांक हांगासर त्रास आसा। जेन्ना आमचे मुख्यमंत्री शेजारच्या मतदारसंघाचे जे आमदार आसा आनी गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री आहा ते म्हणटात भिवपाची गरज ना म्हणटा, आनी हो स्पेशली रोडूच जो केल्लो आहा तो सांखळेकारां खातीर, दिवचलकारां खातीर कांयच येना। तेन्ना मुख्यमंत्र्यान हेची दखल घेवपाक जाय। जेन्ना तूं म्हणटा की भिवपाची गरज ना, ही कोणाक? फक्त सांखळेकारांक आनी दिवचलकारांनी सदांच भिवन हांगासर दीस काडचे। जेन्ना तुमी म्हणटात हांगा येवन की दत्तक घेता बिचोले, दोनदां घेतली, म्हाका याद आसा स्वर्गीय मनोहर पर्रीकरान एकदां दत्तक घेतलेली बिचोले आनी आयज ते दिसा आमच्या हेल्थ मिनिस्टरान सांगलें की दत्तक घेता म्हणून। तुमी बिचोलकारांक कितें एवरी टायम ग्रांटेडूच धरता? प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार विनायक सामंत, दिवचल।